आयज न्हू म्हाजो मूड बरो आहलो. अशेंच आसता आमच्या बायलांचें. कशें आसा सगळें मुडाचेर डिपेंड आसता आनी हें सगळें आमच्या घोवाकूय खबर आसता. आमचो मूड बरो आहलो जाल्यार फटाफट सगळीं सारकीं शिस्तीत कामां जाता आनी तोच जर तर मूड ऑफ आसा जाल्यार उठोन एक चाय देखून करपाक जिवार येता. सो हॅलो एवरीवन, वेलकम टू माय व्लॉग अगेन. सो आयचो व्लॉग हो सकाळीं उठल्या पासून ते 9 वाजेपर्यंत आसा. म्हटल्यार सकाळीं 6चो अलार्म लायलो बट आयज न्हू जाग म्हाका 5:30च जाली. खबर ना कित्याक लायक आतां न्हू गरमी टायप जाता लायक थंडी सुद्दां न्हू खूब कमी जाल्ली आसा न्हू. ताका लागून आतां आमचें स्लॅबचें घर आसल्या कारणान न्हू सारकें अशें घुमघुमलेल्या भशेन जाता. फॅन आसता, कूलर आसता बट व्हेंटिलेशन ओपन दवरलें जाल्यार नाका आहले मच्छरी येता. सो ताका लागून मे बी जाग जाली आसतली. अलार्म म्हाजो वाजोंकूच नाहलो. सो फटाफट कितें केलें, उठलें. आसूं म्हटलें बेडार बेश्टें लोळोन लोळोनूय कितें करूं, उठलें आनी फ्रेशन अप जावन फुडल्या कामाक लागलें. आयज न्हू किचनान म्हटल्यार खूब कितें काम नाहलें म्हजें बिकॉज एक्चुअली झालें कितें तें फुडें सांगतात हांव तुमकां. बट ताज्या पयलीं न्हू च्या करपाक घेतली. बाबू बीन आजून उठोंक नाहलो. एक्चुअली न्हू तेजी आतां एग्जाम्स चलता. ताका लागून न्हू जायते म्हजे जे प्लॅन्स आसता भायर वचपाचे, खंय विजीट करपाचे, खुबशे अशे कॅन्सल जायत आसा. इवन हांव आईगेरूय वचोंक ना, जात्रेकूय वचोंक ना एंड भयणीगेल्याय जात्रेक वचोंक ना. खंयच वचोंकूच पावना. बट आतां आमचो प्लॅन आसा की आफ्टर एग्जाम न्हू खंय तरी बरें मातशें भोंवून येवपाचें. नॉट फार अवे बट खंय तरी लागींशेच वचोन येवपाचें. इवन बाबू देखून वाजेला आनी म्हणटा की म्हाका मम्मा मातसो बेगीन व्हडलो जावंक जावो न्हू, मागीर हांव एकटो एकटो भोंवतलो. त्या भुरग्याची मॅच्युरिटी म्हटल्यार इतली वाडत आसा लायक ही फिल्स की आतां ना घरान रावन एक म्हटल्यार ती मजा येना. भायरूच स्पेस आसा, भायरूच मजा येता म्हणून. खबर ना ताका कितें मजा करपाची आसतली ती. बट ताजी आतां मेंटॅलिटी अशी आसा की जेन्नाय ताजो डॅडा भायर वयता न्हू तेन्ना अशें म्हणटा की आपणाकूय वचोंक मेळोंक जाय आसलें म्हणून. बट कशें आसा म्हाज्या घोवाक कामाक लागून सतत भायर वचचें पडटा आनी तो फोर्स करता की डॅडा हांव तुज्या बरें येता म्हणून. बट कामार जें कितें काम आसता, फिल्ड वर्क आसता तेन्ना ताका कॅरी करूंक शकना न्हू तो. सो केन्नाय खंय फ्रेंड्सां बरोबर बसोंक वयता आसतना तो ताका व्हरता. ना न्हू व्हरता. बट तेजें अशें आसता की ना डॅडा कामाक वचना बट खंय तरी भोंवूंकच वयता म्हणून. सो ही ऑल्वेज म्हाका सांगता की चल या सकयल या, बसपाक या, खेळपाक या. गार्डनान भुरगीं जायतीं आसा. थंय वचोन खेळटा बीन तो. बट प्रॉब्लम हें आसा की हांगा न्हू जीवदाणें खूब भोंवता आनी ताका एकटें देखून धाडपाकूय म्हाका खूब भंय दिसता. इवन तो सायकल इतलो रफ चलयता म्हाका एक एक फावटी भंय देखून दिसता. काल अशें जालें की पार्किंगाचेर सायकल चलयता आसतना न्हू तो उबें रावन लायक सायकल पॅडल मारता. सो मातसो पडटलो आहलो बट लकिली न्हू तेणें लांब पॅन्ट घातली आनी ताका कांयच लागोंक ना. आनी ताज्या पयलीं एक 10 to 15 मिनिट्स पयलीं तो म्हाज्या फुड्यान हट्ट करतालो की मम्मा हांव गार्डनान वयता, एकटो वयता खेळोंक म्हणून. हांवें म्हटलें नाका थंय रस्त्या वयल्यान वयता आसतना तूं पडलो बीन जाल्यार म्हाका कांय कळचें ना. आनी खरें सांगूं बरें जालें हांवें ताका रावयलें तें आनी मागीर तो हांगा जस्ट आमच्या प्रिमायसिसान खेळटालो म्हटल्यार थंयच पडलो. बट ताका कांय लागोंक ना. बट अशें चिंतून येयलें की थँक गॉड कितें तरी म्हाज्या मनार बसलें आनी ताका इतलें पयस धाडूंक ना. म्हाज्या फुड्यानूच पडलो म्हणून तो. एंड उठलो तो आनी ताका सांगलें पयलां मेरें अशें अशें आसता म्हणून. ताका लागून मम्मा डॅडाचें आयकूंक जाय आनी ही स्टे ऑन अ पॉयंट्स केन्नाय म्हटल्यार कितें समजोन सांगलें जाल्यार तो आयकता. बट मातसो भुरगो न्हू तो बेजारता बीन. सो कितें केली सद्याक न्हू सायकलूय मातशी काडून सायडीकूच दवरली बिकॉज एग्जाम आसल्या कारणान म्हाका रिस्क घेवपाचें नाहलें. बिकॉज ताका सपोज कितेंय जालें, लागलें बीन न्हू तें रोखडें पेकना देखून. सो टायम लागता सगळें स्कीन नीव येवपाक. केन्नाय भुरगीं पडटा आनी रगत बीन येता. नीव स्कीन येवपाक न्हू ताका खूब टायम लागता. सो ताका लागून हांवें कितें केलें सायकल तेजी आसा ती सायडीन काडून दवरली. सो सकाळची चाव एंड ऑल जाल्ली. आयज न्हू बाबूक हांवें मॅगी करून दिल्ली. सो ताका ही वॉज लायक हॅप्पी म्हटल्यार मॅगी आयज मेळ्ळी ताका लागून हॅप्पी आहलो तो. गरम गरम मॅगी बीन खाल्ली आनी आयज मातशें न्हू बाल्कनीन जीं कितें झाडां आसा तेचे सगळें म्हटल्यार माती जी आहली ती मातशी डीग केली हांवें. सो डॅट रूट्स जी आसा भितरली ती मातशी सुटोनी म्हणून. सो बाल्कनी मातशें बरें म्हटल्यार बाल्कनी फूल रिसेट करूंक ना. जितलीं झाडां आहलीं थोडेशेच 4-5 वाजस आसा. हांव चिंत्ता की झाडां हाडपाचीं म्हणून बट घोव मातसो चड हें करिना. बरे भशेन पॉझिटिव्ह रिप्लाय दिना बिकॉज तो म्हणटा की आमच्या बाल्कनी फाटल्यान जंगलूच जंगल आसा. तुका झाडां जाय जाल्यार तांकां पळय म्हणून. सो खंय तरी लायक फाटीं फुडें मन जाता. बट येस अशें आसता की नर्सरीन जे भशेन तीं झाडां आसा न्हू तशीं घरान हाडटकूच मागीर नासतातूच. आसूं मागीर येस हें बीन सगळें बाल्कनी बीन क्लीन केली आनी सो ज्या म्हणसर श्रियांश न्हू मॅगी खाता त्या म्हणसर हांवें हें काम करून घेतलें बाल्कनीचें जालें आनी तेजें खावन जातकूच मागीर एक अलार्म म्हाजो आसातूच. घोव म्हाजो उलो करता की ताजें खावन जालें चल फुडल्या कामाक लाग म्हणून. सो फटाफट आयलें आनी तेजो युनिफॉर्म आनी ताका रेडी बीन केलें सगळें. म्हटल्यार हांगा न्हू आमचे खबरी चलताले म्हळ्यार एग्जामीचें आनी कितें कितें सांगताले. एक्चुअली आयज आमचो टॉपीक आहलो कितें खबर आसा लायक म्हटल्यार हे दुनियेन मम्मा म्हटल्यार मनीस कसो जालो काय म्हणून. सो अशें उलयता उलयता न्हू ताका हांवें एक्सप्लेन केलें. भुरग्यांक कशें एक्सप्लेन करता न्हू त्या भशेनूच केलें की ना हे अर्थान न्हू एक व्हडलो पावस पडलो. व्हडलो पावस पडटकूच मागीर उदकूच जालें आनी ताज्या भितर न्हू किडे जाले.
देन किड्यांतल्यान स्लोली व्हडले जाले ते किडे, मागीर स्लोली नुस्तें जावपाक लागले आनी कितें जालें, डायनोसॉर्स जाले, एलिफंट जाले, जनावरां जालीं, मंकीज जाले. मंकीज जाता मागीर म्हटल्यार थोडेशे अशे लायक मंकीज आसले ते मनशा भशेन जावपाक लागले, लांब एंड ऑल. मागीर शेपडी जाली, शेपडी मागीर तेंच्यांनी काडली, बट तांकां तेन्ना कळनासलें की आमी अशे लायक क्लोथ्स, कपडे बीन घालूंक जाय, पूण तेन्ना कपडे नासले. अशें खूब कितें खबरी आसले, म्हटल्यार तेका तेजी जी मॅच्युरिटी आसा न्हू, सायंटिफिकली तेका ज्या भशेन समजोवपाचें आहलें आनी जितली म्हाका नॉलेजेबल आहली तेका हांवें सांगलें एंड ही वॉज सॅटिस्फायड विथ हीज आन्सर. ओके. बट भुरग्यांचें कशें आसता लायक थोडेशे अशे क्वेश्चन्स आसता तांचे जे उतरां आमकां खबर आसता बट न्हू ते एक्सप्लेन करपाक आमकां जायना. सो भुरग्यांक कशें आसा तांकां दे डोंट वॉन्ट लायक सारकें जे बुकान छापलेलें आसा न्हू त्या भशेनूच आन्सर जाय. मातशें आनी कितें बीन अशें मीठ मसालो घालून तांकां एक्स्ट्रा लायक कहानी टायप करून सांगली जाल्यार ते न्हू इंट्रस्टिंगली आयकता. सो असोच कितें एक ताजो क्वेश्चन आसलो की आमी मनशां हांगा म्हटल्यार अर्थान कशी जाली, फर्स्ट माणूस कोण आहलो. येस, हो ताजो फर्स्ट क्वेश्चन आसलो की फर्स्ट मनीस अर्थान कोण आहलो काय म्हणून. सो आपल्या डॅडाकूच विचारतालो. तर डॅडा मागीर ताका म्हणपाक लागलो की आपणाक खबर ना, आपूण तेन्ना नाहलो. तर मागीर हांवें अशी कितें तरी स्टोरी क्रिएट केली आनी खंय तरी खरी आसा ती. हांवें एक व्हिडिओ पळयलो सो तो तेज्या बरोबर शेअर केलो हांवें. आनी तो आतां आपल्या स्कुलाक वचपाक भायर सरलो, गेलो बीन तो एंड फुडल्या कामाक लागलें हांव. फूल पयलीं हॉल रिसेट करून घेतलो बिकॉज कशें आसा पयलीं सगळें जेन्ना आमी सगळें जागच्या जागी दवरता न्हू तेन्ना मागीर फुडलीं कामांय करपाक बरें दिसता. म्हटल्यार सान्न मारपाक, पुसपाक, वॉटेवर इट मे बी जें कितें आसा न्हू तें करपाक बरें दिसता. सो पयलीं जितलें बीन हॉलान कितलें घाण आहली न्हू ती सगळी काडली. इवन बेडरूमान येयलें, बेडरूम बरो सेट करून घेतलो. वयर बीन सगळें झाडून घेतलेलें, कुशन्स दवरले, बेडशीट्स बरे मांडून दवरले आनी एक बेडरूम सेट जातकूच मागीर दुसऱ्या बेडरूमान आयलें. हो बेडरूम कसो मातसो मेसी आसता, सदांच सांगता हांव तुमकां, बिकॉज कशें आसा जितलें आमचें क्लोथींग एंड ऑल आसा, वॉर्डरोब्स एंड सगळें जें कितें आसा न्हू तें हेड बेडरूमान आसता. खूब फावटी अशें जाता की आमी घालता जस्ट 2 मिनटां खंय विजीट करपाक, देवळान वचपाक नाल्यार आनी खंय मार्केटिंगान वचपाक कपडे जे बीन घालता न्हू ते जस्ट अशें काडटा आनी आमी खाटीचेर उडयता. आतां मातसो टायम मेळ्ळ्या कारणान न्हू मस्त शांत निवांत हॉलान बसलें आनी साईबाबाचें सॉंग्स आयकपाची म्हाका लहर येयली. लायक म्हाका आमकां न्हू च्या पिवपाची लहर येता न्हू त्या भशेन न्हू साईबाबाचे सॉंग्स आयकपाचें खूब मन जातालें. म्हणून ग्लासभर मातशें उदक घेतलें, पिलें आनी साईबाबाचे सॉंग्स आयकले. बट कितलो टायम म्हणून बसतलें, परतून उठलें आनी कामाक लागलें. सो भायल्यो बीन झाडू मारपाची आसली. कितली धूळ पळयात तुमी, इतली धूळ आसता. म्हटल्यार हे धुळेक लागूनूच म्हाका दिसता म्हाजी थंडीच बरी जायना. आजुनूय बरी जायत ना ती. नाक म्हजें व्होंवत आसा ताका लागून म्हाजो वॉयस एक्चुअली म्हजो वॉयस असो ना. बट अशें दिसता न्हू की नाकान उलयल्ल्या भशेन एक्चुअली म्हजो वॉयस असो ना. बट थंडी जाल्ल्या कारणान न्हू वॉयस असो येतातूच तो. सो सान्न बीन मारली आनी घोवाचें ब्रेकफास्ट करपाक घेतलें. एक्चुअली तो जेन्ना बाबूक पावोवपाक गेलो न्हू, श्रियांशाक पावोवपाक गेलो तेन्ना ताका सांगलेलें की कितें तरी पोळे नाल्यार पाव बीन मेळटा जाल्यार हाड. बट ताणें ब्रावन ब्रेड हाडलें बिकॉज पाव बीन मैदा एंड ऑल तसलें खायना. सो लकिली ताका ब्रावन ब्रेड मेळ्ळें आनी आयज इतलें म्हटल्यार काम ना कित्याक लागून म्हटलें काय कालचो जो रोस आसलो आनी रोस इतलो बेस्ट जाल्लो म्हटल्यार म्हाका उडोवनूय दिवपाचो नासलो तो. सो रोस आसल्या कारणान मागीर म्हटलें ब्रेड, रोस आनी ताच्या वयर कांदो जेन्ना आमी स्प्रिंकल करून खाता न्हू बेस्ट लागता. लायक मुंबयन त्या वाटेन मिसळ खातात न्हू त्या भशेनूच आमची ही अशी मिसळ आसता आमची जी गांवठी लोकांची आसता न्हू ही मिसळ आमची एक्चुअली. सो ताका जे ब्रेड बीन आहले ते तव्याचेर मातशें तेल घातलें आनी बरें फ्राय करून दिलें गरम गरम आनी मातशें क्रिस्पी आनी तितलेंच खरपूस खातकूच न्हू बरें लागता. सो रोस घातलो, कांदो बरो बारीक चिरलेलो आनी ताका सर्व करून दिलें. मागीर येस तेणें ब्रेकफास्ट बीन केलें आनी मागीर म्हाजी खंय कामां काबार जाता. आतां हे दिसांनी अशें दिसता न्हू एक एक फावटी मन जायना कामाक बीन वचपाचें. बट कामार जेन्ना वयता ती 3 वरां कशीं आनी केन्ना वयता न्हू कांयच कळना. बट ही सकाळची 3 वरां न्हू इतली धांवपळ आसता. एक एक फावटी न्हू खूब म्हटल्यार खूब अशें लायक सकाळचें उठपाक जायत ना. अशें दिसता की घोवाक सांगपाचें उठ आनी बाबूक बीन पावय रे म्हणून. बट आतां कशें आसा फोर्स करता स्वताक की ना उठोंकूच जाय आनी आपल्या रुटिनाक लागोंकूच जाय म्हणून. सो हांगा न्हू म्हाजे बीन टिफीन हांवें 2 टिफीन घेतली आयज. एक्चुअली म्हाज्या बरोबर जे कलिग्स आसा म्हाज्या बरोबर काम करता न्हू तेंच्याय बरोबर मातशें हांवें शेअर केलें जें कितें हांवें केल्लें आयज ब्रेकफास्ट. बट तांकां सांगून दिवंक ना की हो शेळो रोस आसलो. बट कशें आसा शेळो रोस सुद्दां न्हू खूब बरो आसता, खूब बरो लागता. इवन शेळो रोस, शीत आनी सुक्कें खारें देखून दिलें न्हू अशी आमी डब्बलीन जेवता. इतलें लायक कॉम्बिनेशन बेस्ट आसता तें खावपाक सुद्दां खूब बेस्ट आनी बरें लागता. सो येस सगळें जाल्लें आनी किचन बीन सगळो क्लीन करून घेतलो. आयदनां खुबशीं आहलीं. आयज खूब बरें दिसलें. बाबूय स्कुलाक गेलो आनी हो आजुनूय आसा एंड आयज चड कामां नासलीं ताका लागून बरे भशेन सगळें तुमकां दाखोवपाक बीन मेळ्ळें.
आयज कामां कित्याक नासली बिकॉज कालचो रोस न्हू उरलेलो आसलो सो ताका लागून आमी ब्रेड हाडले आनी ताज्या बरूच मातशें म्हटल्यार ब्रेड बरें तव्याचेर हें बीन केलें म्हटल्यार दाखयलें तुमकां हांवें एंड कांदो बीन घालून न्हू बेस्ट लागता सो म्हाका रोस उडोवन दिवपाचो नासलो ताका लागून हांवें हे भाशेन नाश्ता केलो आनी काल न्हू चेड्यान म्हणजे कांयच जेवंक ना खबर ना म्हणपाक लागलो भुकूच ना मम्मा म्हटल्यार ताका वॅज आसता न्हू तेन्ना अशे रिजन्स दिवचे आसतातूच सो ताका मॅगी करून दिली एंड आतां किचन बीन सगळें वायंड अप जाल्लें अर्दो वर आजून आसा एंड म्हटल्यार हॅपिनस दिसता न्हू म्हज्या तोंडाचेर अर्दो वर आसा सो मातशें हांगा थंड बसलें बरें वत पडटा मस्त सनरायज जाता हांगा सो ताका लागून तुळस हांगा दवरली एंड आतां बऱ्या भशेन रेडी जाता आनी कामाक वयता बिकॉज कामां बेगीन जाली म्हणटकूच कामाक मातशें बेगीन पावता हांव सदांच लेट आसता आनी आतां ट्राय करता बेगीन एक म्हटल्यार सारकें काट्यार तरी सारकें टायमार तरी पावपाक नॉट बेगीन पावपाक बट टायमार तरी पावपाक बिकॉज न्हू भुरगीं स्कुलान येतकूच खूब मस्ती करता म्हटल्यार थोडीं भुरगीं रडटा थोडीं भुरगीं आयकना म्हटल्यार क्लासींतल्यान धांवता सो तें सगळें टिचरीक हँडल करचें पडटा ओके मेळया आतां रेडी जाता हांगा न्हू आतां सकाळीं एक प्रॉब्लम जाल्लो हांवें गिजराक उदक मारलें आनी उदक सोडून मागीर हांव गव्हाचें जें कितें ब्रेकफास्टाचें आहलें न्हू तें करपाक गेलें आनी हांगा उदक फूल बालदी भरून वतोन गेलें आनी मागीर जें म्हाका गरम उदक जाय आहलें तें म्हाका म्हटल्यार लास्टली मेळोकूच ना आनी ताज्या मागीर तें जालें मागीर लायटूय गेल्ली आनी सगळें जेन्ना हांव रेडी जालें हात पांय बीन धुले रेडी जालें म्हटल्यार आसूं आयज न्हांवया नाका अशेंच वचया म्हणून सो रेडी बीन जालें आनी मागीर लायट येयली मागीर म्हटल्यार आसूं म्हटल्यार आयज न्हांवया नाका सांजचीच मागीर येवन न्हांवपाचें पळोवया प्रोग्राम सो येस हात पांय बीन धुले देवाक दिवावात दाखयलो दाराचेर मातशी बरी अशी सुंदरशी फक्त लक्ष्मीची पावलां काडली हांवें सद्याकाच न्हू ही म्हाका अशी लायक क्यूटशी दिसता दारार एंटर करतकूच खूब बरी दिसता इतल्यात पुरोशें असो दिसता नाका ते डिजायन्स एंड ऑल बिकॉज ती डिजायन बीन कांय उरत ना बिकॉज न्हू जेन्ना म्हाजो घोव एंटर करता बाबू एंटर करता न्हू तेन्ना ते उडयता तूं सो इतली मेहनत करून त्यो रांगोळीच दवरिना सो आतां हे सगळें उलयता म्हाजें रुटीन बीन सगळें जाल्लें आनी कामाक वचपाक आतां हांव भायर सरलें सो असो आसलो म्हाजो आयचो दीस फाल्यां परतो मेळ्या एका न्यू व्लॉगान टील देन बाय सी यू टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग एंड प्लीज डोंट फॉरगेट टू सबस्क्रायब